नमस्कार. आजचो हो स्पेशल व्हिडिओ फक्त साखळेचे गणेश मंडळ साखळे हांकां एकदम देव बरें करूं म्हणपाक, कारण जे प्रोग्राम गेले 44 वर्सां हे मंडळ घडोवन हाडटा ताका लागून साखळेन एक उत्सवाचो आनंद जो त्या 11 दिसांक जाता, ताका लागून हांव सगळ्यान पयलीं म्हणजे साखळेच्या गणेश मंडळ आनी तेजी संपूर्ण टिमीक देव बरें करूं म्हणटा. त्या प्रोग्रामाक काही 1-2-3 गजाली घडल्यो जेन्ना की सत्कार समारोह हो घडोवन येयलो. त्या प्रोग्रामाक आमी पळयले आमचो गोंयचो मुख्यमंत्री आनी भाजपाचे थोडे कार्यकर्ते काम कलाकार थंय आशिल्ले. तेंच्या समोर ज्यो गोश्टी घडल्यो त्यो आमकां मातश्यो वेगळ्या दिशेन दिसल्यो, म्हणून आमी तेजेर एक स्पेशल असो हो विशय घेतलेलो आसा. खास करून भाजपाच्या एक कार्यकर्त्यान ज्या टायमार उल्लेख केलो आपले स्पिचीन की मुख्यमंत्री आपल्या कॉन्स्टिट्युएन्सीची खंयचीच देवळां रेजिस्टर करूंक ना. जेन्ना की एक कार्यकर्तो स्वता भाजपाचो मुख्यमंत्र्याच्या समोर तेजी ही निंदा करता आनी तेजेर मुख्यमंत्री आपल्या भाशणांत बस सुद्दां उलयना, म्हणजे गोंयच्या लोकांनी कितें समजपाचें. आमी सदांच उल्लेख केला की मुख्यमंत्र्यान साखळेक लागून कितें केलें हो प्रश्न आमी सदांच तेंच्या समोर विचारता. प्रत्येक वेळा आमी तांकां हो उल्लेख केल्लो आसा आनी तेजें उत्तर आमकां स्पेसिफीक साखळेच्या जनतेक उत्तर मेळिल्लें ना. आयज तेंच्या कार्यकर्त्यान एक रिपोर्ट कार्ड म्हणून स्वता मुख्यमंत्र्याक तोंडार दिल्लेलें आसा की न डेव्हलपमेंटान न ही देवस्थानान ज्यो की आमच्यो भावनात्मक गोश्टी आसा, प्रत्येक गांवांत देवूळ आपले कुळाचें देवूळ आसूं गांवचें देवूळ आसूं हें आमी मोठ्या अभिमानान मानता त्या देवाक आनी तेका, पण त्या देवस्थानाक लागून सुद्दां ह्या मुख्यमंत्र्यान कांयच करूंक ना. हेजो रिपोर्ट कार्ड आमी उलयना तर स्वता तेंचो BJPचो कार्यकर्तो त्या प्लॅटफॉर्मार मुख्यमंत्र्याच्या समोर उलोवन गेलो. म्हाका दिसता भाजपा सरकारान आनी गोंयच्या मुख्यमंत्र्यान हेजेर स्पेसिफिकेशन गोंयच्या लोकांक दिवपाची गरज आसा. दुसरी बातमी म्हणजे एक इन्फॉर्मेशन हांव सबंद गोंयच्या लोकांक दिवंक सोदतां. आमी एज्युकेशन हेजेर खूब इम्पॉर्टन्स दिता. आमचे आयचे एज्युकेशन मंत्री म्हणजे गोंयचे मुख्यमंत्री आसा. सांगपाचें आनी लज्जेची गजाल म्हटल्यार ह्या वर्सा 7 प्राथमीक शाळा बंद पडल्यो आनी तितून एक व्हडलें क्रेडीट म्हणजे गोंयच्या मुख्यमंत्र्याक की बिचोले तालुक्यांतल्यो 4 आसा. म्हाका दिसता एज्युकेशन मिनिस्टराचे सुद्दां हेजेर नजर ना आनी कांयच हेजेर डेव्हलपमेंट जाल्लें ना. तर आमचो प्रश्न आसा, काँग्रेस पार्टीचो एक ट्रू कार्यकर्तो ह्या नात्यान म्हजो प्रश्न आसा BJPच्या सबंद मंडळाक किंवा गोंयच्या मुख्यमंत्र्याक की तुवें काम केलें जाल्यार खंयच्या फिल्डान केलें आनी कितें तरी उदरगत गोंयच्या लोकांक लागून तुवें आपल्या ज्या टायमान कितें तरी मेळोवन दिलें. हेजेर मातशें प्लीज भाजपा आनी गोंयच्या मुख्यमंत्र्यान सांगचें. देव बरें.